ज्युएल चौथो आवेसूर राष्ट्रांची मुणसुबेची पोरगोटणी. कित्याक त्या दिसांनी आनी त्या काळार जुदाची आनी जेरुसलेमाची आदली दौलत गिरेस्काय हांव तांकां परतून दितलो. तेन्ना सगल्या राष्ट्रांक हांव एकठांय करतलो आनी तांकां सगल्यांक जेहोशाफाताच्या फालक्यांत व्हरून पावयतलो. थंय हांव तांची मुणसुबी करतलो, कित्याक तांणी म्हजे परजेक म्हज्या दायजा इस्रायेलाक राष्ट्रांनी शिंपडायली आनी म्हजो देश आपणा मदीं वांटून घेतलो. कोणाक म्हजी पोरजां पडटा ती पळोवंक तांणी सोर्त घाली. शिंदोळ बायलो मेळपा खातीर तांणी चेड्यांक विकून दिले. पिवूंक सोरो मेळचे पासत ती चेडवांक विकूंक पावली. फेनेसीकारां आनी फिलिस्तीकारां आड. आनी तुमी तीर आनी सिदोन आनी सगळीं तुमी फिलिस्तीकारांच्या प्रांतांत कित्याक म्हूण तुमी अशें म्हाका करतात? म्हजो सूड घेवंक सोदतात तुमी म्हजो सूड घेशात जाल्यार रोखडोच एका किणा भितर तुमचो सूड तुमच्याच माथ्यार पडोसो करतलो. कित्याक तुमी म्हजें रुपें आनी भांगर काडून व्हेलीं आनी म्हजीं मोलादीक भांडारां उबारून तुमच्या देवळांनी दवरलीं. जुदाच्या आनी जेरुसलेमाच्या पुतांदुवांक तांच्या खाशा देशाच्या शिमांतावन पयस पावोवचे खातीर तुमी तांकां ग्रीकांक विकलीं. पळयात, तुमी तांकां विकून पावयल्यांत त्याच जाग्यांतावन हांव तांकां उठयतलों आनी तुमचीं कर्तुबां तुमच्याच माथ्यार पडोशी करतलो. तुमच्या पुतांक आनी धुवांक जुदाच्या पुतां धुवांक विकतलो आनी आपले पाळयेन तांकां शाबेकारांक ह्या पयशिल्ल्या राष्ट्रांक विकतली. उलयता तो सर्वेस्पूर. राष्ट्रांक उलो. राष्ट्रां मदें अशें परगट करात, झुजाक तयार जायात. धिरावंत झुजाऱ्यांक उठयात. सगल्या तुमच्या सैनिकांक घेवन चलात फुडें. आक्रमण करात. तुमचे नांगोर मोडून तरवारी करात आनी तुमच्यो कोयत्यो मोडून भाले करात. अशक्तान अशें म्हणचें, हांव बरो घोट आसां. भोंवतणच्या सगल्या राष्ट्रांनो वेगीं येयात. थंय जमा जायात. सर्वेस्परात तुज्या धिरावंत सैनिकांक सोकला धाडून दी. राष्ट्रां उठूं आनी जेहोशाफाताच्या फालक्यान वचूं. कित्याक भोंवतणच्या सर्व राष्ट्रांची थंय हांव मुणसुबी करूंक वेतां. कोयती लायात, कित्याक पीक तयार जालें. यात आनी मळणेक लागात, कित्याक कळंबी भरलोली आसा. पिपां भरोन वतात. इतलें व्हड जालां तांचें नश्टेपण. उरपंजीचेर उरपंजी निर्णयाच्या फालक्यांत. कित्याक निर्णयाच्या फालक्यांत सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला. सर्वेस्पराचो दीस. सूर्य आनी चंद्र काळे जाल्यात. नखेत्रांचो परजोड पालवलो. सियोनांतावन सर्वेस्पर गरजता. जेरुसलेमांतावन तो घडघडटा. मोळोब आनी प्रितूम कांपतात. पूण आपले परजेक सर्वेस्पर आसरो जातलो. इस्रायेलकारांक एक किल्लो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण आनी सियोनांत म्हज्या पवित्र दोंगरार म्हजें ठिकाण म्हूण तुमकां गमून येतलें. तेन्ना जेरुसलेम एक पवित्र स्थान जातलें. पोरको लोक कोणूच केन्नाच आनीक तें आपल्या ताब्यान करचो ना.
इस्रायलाचो मोहिमेवंत फुडार. तो दीस येतलो तेन्ना पर्वतांतावन नवो सोरो व्हांवून येतलो आनी दोंगरार थावन व्हांवतलें दूद आनी जुदाच्या सगळ्या नदी व्हाळांतल्यान उदक व्हांवत आसतलें. देवाच्या मंदिरांतसून एक जोर फुट्टली आनी बाबुलींची कीण शिंपतली. इजिप्ताचें जातलें निसणटोन आनी एदोम जातलो ओरोण्या सारको पाड जागो, कित्याक तांणी जुदाच्या पुतांदुवांक जबरदस्ती केली. तांचें निरअपराधी रगत तांणी तांच्या देसांत विखरायलें. पूण जुदांत लोक रावतलो सदांकाळ आनी जेरुसलेमांत पिणकेचे पिणकेंत. तांच्या रक्ताचो हांव सूट घेतलो आनी खास लायन आसतना कोणाकूच सोडचो ना. आनी सर्वेस्वर सियोनांत आपलें ठिकाण करून आसतलो. ऐकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.